हांव गौतम कुडरकर. तर आयज आमी हांगा येयल्ले आसा की IIT जो प्रोजेक्ट येवपाचो त्या प्रोजेक्टाक प्रोटेस्ट करपाक लागून. तर हो प्रोजेक्ट आमकां हांगा नाका, कारण आयज आमची खूब जाणां शेतकार आसात. त्या शेतकारांची जी जमीन आसा ती ह्या प्रोजेक्टाक लागून वयतली. आनी तशेंच जे आमचे भयणी आसा तिंकाय हे प्रोजेक्ट येतकीर भोंवपाक येवपाक भंय दिसपाक शकता किंवा तिंकांय त्रास जावपाक शकता. मर्डर केस, रेप केसीस ही खूप वाडटली हांगासर. चेडवांक मातशे त्रास जातले हांगासर. वयल्यान कल्टिवेटेड लँड आसा ती बीन आमची डिस्ट्रॉय जातली सगळी. लँडस्लायड जावपाक शकता, हिल्स कट जातले सो लँडस्लायड जावपाक शकता हांगासर. आनी मेन म्हटल्यार उदकाचो प्रॉब्लेम मदीं जावपाक शकता. हे आनी गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट आसा की हो प्रोजेक्ट हांगसरल्यान खंय तरी दुसरे कडेन व्हरचो. आणि ऑलमोस्ट हांगासर सगळेच फार्मर्स आसा. सो सगळ्यांचे मेन लायवलीहूड हे आमचे एग्रीकल्चर आसा. सो ऑलमोस्ट सगळे नश्ट जातले. सगळ्यांचे मेन हे इनकम म्हणटा ती सगळी लँड हे एग्रीकल्चर आसा. सो ऑलमोस्ट सगळ्यांचे हे IIT प्रकल्प जो आसा हेका आमी आयज कोर्टाचे जे ग्रामस्थ आसा हे सगळे आयज विरोध करपा लागून हांगासर येयल्ले आसात. आनी आयज हे बेदराच्या देवळान रावन आयज खुबशे लोक आनी जो फुडाकार घेवन आयज हे प्रोटेस्ट करपाचें जे काम हातीन घेतलेलें आसा ते सगळे हांव हे गांवच्या ग्रामस्थांचे हांव लोकांचे हांव मना पासून आभार मानता. आतां हो प्रोजेक्ट जो आसा हो प्रोजेक्ट जाल्यार हेचो दुश्परिणाम कितें जातलो हे म्हाका दिसता मेळावल्याच्यान सुरू जाल्लें आसा. मेळावली, सांग्यार, काणकोण, शुगर फॅक्टरी अशे चारूय कडेन हे प्रोजेक्ट जे आसा ते प्रोजेक्ट थंयच्यान भायर मारलेले आसा. सरकारा कडेन आमची मागणी आसा आनी सरकारा कडेन आमची एक विचारणी आसा की तुमी जेन्ना वेळार IITचो प्रकल्प जेन्ना करपाचो तुमच्या मनान विचार येता तेन्ना तुमकां फक्त आनी फक्त ST समाजाचे लोकांची जमनी दिसता काय कितें, हो आमकां सगळ्यात पयलीं आमचो प्रश्न आसा. कारण मेळावलीक जेन्ना वेळार तुमी IIT प्रकल्प व्हरपाची जेन्ना तुमी तयारी केली तेन्ना वेळारूच थंयूच चडशा लोकांची ज्यो जमनी आशिल्ल्यो त्यो ST समाजाच्योच वयताल्यो. आनी आयज तेच्या नंतर जेन्ना काणकोण गेले तेन्नाय बीन काणकोण ST समाजाच्यो जमनी वयताल्यो आनी सांग्यार गेले तेन्ना ST समाजाच्यो जमनी वयताल्यो. तेच्या नंतर जेन्ना वेळार शुगर फॅक्टरी कडेन गेले तेद्या वेळारूय थंय ST समाजाच्या लोकांच्यो जमनी वयताल्यो. आनी आयज जेद्या वेळार कोटरा सारक्या गांवान हो IIT प्रकल्प येता तेन्ना तुमकां सांगपाक वायट दिसता की जवळ जवळ 5 लाख जमीन जी आसा ही 5 लाख जमीन आमच्या ST समाजाची जमीन आयज खंय ना खंय तरी सरकार ही घेवपाक सोदता. आनी त्याच प्रमाणे कल्टिवेट केल्ली आमची आनी जमीन आसा 5 लाख जी जमीन आसा 4,75,000. त्याच प्रमाणे बाकीचे जे आमचे जे कोण ग्रामस्थ आसात जे आमचे गांव भाव आसा जे आमचे ST समाज आसा तेंच्यांनी थोडी थोडी जमीन आनी वाडिल्ली आसा. म्हणजे तितून कल्टिवेट केल्ले आसा तितून काजी आसात, मागीर कुळागर आसा आनी बाकीची जी झाडां जाय खावपाची आसा झाडां ती झाडां आसा. तेन्ना ताका लागून सरकारा कडेन आमची मागणी आसा की तुमी ST समाजाचेर हांगा खंय ना खंय तरी अत्याचार जो अन्याय जाता हो अन्याय तुमी बंद करचो. आनी जे आमची जमीन जी आसा ती आमकां आमची जमीन तुमी आमकां कायदेशीर जशें पार्टिशनां म्हणात, म्युटेशन म्हणात, ज्यो कितें बाकीच्यो ज्यो रितसर ज्यो गोश्टी आसा त्यो आमकां तुमी करून दिवच्यो. आनी तेच्या नंतरूच तुमी बाकीचे जे कितें प्रोजेक्ट आसा म्हणा किंवा बाकीचे आनी ज्यो कितें गजाली आसा त्यो करच्यो. कारण आयज ST समाज जे हांगा आमच्या गांवांत आसात किंवा आमच्या गांवांत जे तेंच्यांनी कल्टिवेट केल्लें आसा हे आमच्या पुर्वजांनी केल्लें आसा, आमच्या जाणट्यांनी केल्लें आसा. आनी खंय ना खंय तरी आयज हेजेर तुमी हातोडी मारपाचो प्रयत्न करता अशें आमकां दिसता. आनी हे खंय ना खंय तरी बंद जावपाक जाय अशें आमच्या समाजा तर्फे आमी आमच्या सरकारा कडेन मागणी आसा.